बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. या सकाळच्या वेळार आम्ही दा बसोवणी आमच्या तोंडान उत्साहारन आयचो दीस आम्ही आराम करया. कीर्तन 103 वळी 1. आत्म्या म्हज्या सरस्वराची स्तुती कर, म्हजे सगळे अंतस्करणाची स्तुती करूं. उत्पत्ती 28 वळी 15. पळय हांव तुजे संगत आसां, खंय तूं गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो आनी परतूं ह्या देशांत फाटीं हाडटलो. तुका बसयलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. जोशुआ 1:9 वळी. हांवें तुका फरमायलां न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी दयचणी नाका, कित्याक सरेस्पर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजे समय आसतलो. कीर्तन 30:2 वळी 8. हांव तुका शिकोवन दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बुद्ध दितलो. कीर्तन 118 वळी 7. सरेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा, तो म्हजो आदार, म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. जफान्या 3:17 वळी. सरेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. निर्गमान 14:14 वळी. सरेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. निर्गमान 23:20 वळी. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 2:26 वळी. ताच्या गायावरवीं तुमी गूण जाल्यात. रोमाच्या पत्रांत 8:30 वळी. जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. जेजू मुझा सोमिया, सकाळच्या वेळार जेजू मुझा धनिया, जेजू मुझा देवा, जेजू मुझा जीवा, अर्गा जेजू सोमिया. प्रेज द लॉर्ड. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. आयचो दीस आमचो आशिर्वादांनी भरलो जावं दी. आज तुमच्या मदें हांव शेअर करूंक आशेता की देवाचे उतर 1 Peter chapter 5 verse 8. पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 5:8 वळी. जागी जाया, जागी जाया, जागृत रावा. कितें करूंक जाय? आज आमी जागृत रावूंक जाय. आमी जागृत रावूंक जाय. आमच्या घरा कोण म्हण येता म्हणल्यार आमी जागृतायेन आसता. आमकां ह्या स्टार्टींग वळीत हांव म्हजें एक ल्हानशें गणीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. हांव इस्रायल सुमार 10 वर्सां आसलो आनी तातूंत 6 वर्सां व्हडल्या बंगल्यांत आसलो, व्हडलो बंगलो. आनी म्हजी मॅडम लंडनची जावन आसली आनी ती लंडन रावतली. वर्सां 3 फावटी मात्र येताली. आनी जेन्ना हांव त्या बंगल्यांत आसतना हांव म्हणल्यार खाली तो बंगलो पळोवचो मात्र आनी दुसऱ्या कामाची पुरो येवन वचून काम करनासतना सगळ्यांची हांव एक जबाबदारी घेवन आसलो त्या सुवातेर. आनी दिसाची पुरो हांव भायल्यान काम करनासलो. रातचे हांव थंय रावतालो आनी मदें दनपार येतालो. सो जेन्ना मॅडम येता म्हणटा आसतना ती म्हाका फोन करतली पयले, प्रकाश अमक्या दिसा येवचार आसा म्हणून. आनी हांव कितें करतालो, सगळो बंगलो नीट क्लीन करून सगळें बरें करून टायडी करून भारी बरें करून दवरतालो. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मॅडमीन येवंक पळोवंक जाय पयलें आनी तिणें म्हाका शाबासकी दिवची म्हणून, शाबासकी दिवची म्हणून त्या बरोवपाक म्हाका दिताली ती. आनी बाई हांव बरें करून काम करनासलो आनी तिची हरी जबाबदारी हांवें पळोवनासलो. आनी जेन्ना हांव ती येवच्या दिसा हांव खंय भायर कामाक वचनासलो, वेट करून रावतलो लंडनांतल्यान येवच्या दिसा. इवन 4-5 वरां येता आसतना येवच्या पयलीं सगळें क्लीन 4 फावटी वचून पळोवचें, चॅक करचें खंय कितें म्हणे आसा गी, खंय कितें म्हणे प्रॉब्लम्स आसा गी, ना खंय कितें गलीज आसा गी, ना खंय म्हणे हांवें दवरले ह्या आयटम टायडी जावन आसता खंय म्हणे प्रॉब्लम्स आसा गी. 4-5 सगळो दीस त्या म्हाका चॅक करचें. पयलीं हांव 2-3 दिसा पयले पुरा रेडी करून दवरता आनी त्या लास्ट दिसा परत्यान हांव चॅकअप करते रावता. कित्याक म्हणल्यार म्हजी धनीन येवची आसा, म्हजी मॅडम येवचार आसा. मागीर सांज जाता एक दनपार जाता 2 वरां जाता आसतना एक हाडलो डबा. कित्याक म्हणल्यार एक फावटी येवन ती पळयल्यार हब्बा म्हाका एक समाधान. सो एक 3-4 वरां जाता आसतना हांवें एक कदल घेवन त्याच थंयच बसचें. कित्याक म्हज्या रुमाच्या दारा लागींच. कित्याक म्हणल्यार केदाळां ती येता म्हूण, केदाळां ती येता. आनी 4 जाल्यार अशें दार धाडयता आनी तें दार उक्तें करना इपडी भितर वचून सगळें घर इपडी चॅक करता, गार्डन चॅक करता, स्विमींग पूल चॅक करता, सगळें पळोवंक आनी ती म्हणटा की म्हाका व्हेरी नायस, व्हेरी गूड. प्रेज द लॉर्ड. तेन्ना म्हाका समाधान. हे फाटल्या 3 दिसांतून म्हाका न्हीद ना, त्या राती बरी सुसेगाद न्हीद जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. ही कित्याक हांव तुमकां सांगता म्हणल्यार ह्या संवसारी शाबासकायेक आमी इतले अत्रयोगान
आशेवन राखोवन जाणवायन समजोवन सॅक्रिफायस कन इतले सातुरायन रावता जाल्यार आमी आमचो आत्मो हमेशा खंय वता पळय ताजे विशीं आमी कितें म्हणून चिंता घे कित्याक म्हणल्यार ह्या 4 दिसांनी एवरी टायम म्हाका दादेडयेची वापारेचो उडास जाता मात्र न्ही ह्या जागृत राव म्हणल्यार वापारेचो उडास जाता ह्या शब्दाचो उडास जाता कित्याक म्हणल्यार एवरी टायम मॅडमीचे 4 दिसां ते सगळे क्लीन टायडी ते सगळे व्हडलो बंगलो 3 माळ्याचो व्हडलो बंगलो सकयल थिएटर आसा जायते मिलियनर ती जावन आसली जेन्ना म्हाका हे सगळे उडास येवचे कित्याक म्हणल्यार कशें आज आमी संवसारी वस्तूक आमी गमान दिवन आसा आज म्हज्या आत्म्याच्या विशयान त्या खातीर हांव मस्त शिकला हांव असल्या सुवातेर पुरा कश्ट काडल्या वेळार हांव जायते शिकोन आसा शिकलो हांव कित्याक म्हणल्यार आत्मो कितें संवसार कितें आज कोणाचो रेस्पेक्ट आमी देवा मुखार कशें आसूंक जाय हे सगळें हांव कामां थंय शिकलो प्रेज द लॉर्ड व्हडल्या प्रिचिंगान शिकलो न्ही प्रॅक्टिकली शिकोवंक जाय प्रॅक्टिकली शिकल्या वेळार मात्र म्हज्या मोगाचें न्हू आमी स्पिरिच्युअली एक्झॅक्टली मुखार वता आयकल्ले विशीं आयकता हांव तिशीन सोडटा त्या खातीर तुमी आज आयकल्ले ते प्रॅक्टिकली करूंक सुरू करा तेन्ना ते तशेंच आमच्या जिवितांत उरता वाच परतून वाच जागी जाया जागृत रावा तुमचो वैरी देंवसार गरज घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गेलचे म्हण सोदून भोंवता तो केदाळा कोणाक गिळचे म्हणून आज तो वेट करून रावला तुका सकयल घालीचे म्हण ताची आयडिया आज घरांत घुसपट कोणा तो जाता तुमच्या तो न्ही त्यो गांवांतल्यान बायले तो न्ही ताचे तो तो कितें म्हण घालता ताका एकले कोण शांत रावा कांयच जायना शांत रावा तोय 10 म्हणशी तोय 10 म्हणशी मागीर 10 20 जाता 20 40 जाता 40 80 जाता प्रायज जाला त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू तो सगळ्यांनी भोंवून कोणाक गिळचे म्हण राखून आसा तुज्या बॉसाक गी कोणाक तुवें पयशे दिले थंय ताणें पयशे स्टक केले कितें ह्या दिसांनी हांव आयकून आसा करोडांनी एकल्याचे पयशे फसला त्या खातीर हांव ह्या दिसांनी चड मागून आसा एकली भयण म्हाका फोन कर म्हणून 40 lakhs ब्रदर हांव एकला दिले दुका ती कांयच ना उलयता आसतना हो रडोवंक सुरू केलें दुसरें काही पॉयंट आसल्यार बाये प्लीज रडा नाका म्हाका सांग हांव मागता मागीर ती इल्लें समाधान म्हणा लागले ब्रदर 40 lakhs ब्रदर हांवें कोणाक दिल्ले ब्रदर तो दिना रडता कितलो लोक रडोन आसा आयच्या दिसा सो म्हज्या कितली पेटिशनां आज पयशाच्या विशयांत लोकांनी रडल्ली आसा त्या खातीर आमी कंटिन्यू ह्या दिसांनी मागून आसा सोम्या तांकां वाटूक ती कर वाटूक कित्याक म्हळ्यार आज देवाचें तो म्हणटा जागृत रावा देवसा तुमकां वेश घालून येता कोणी म्हणटा तूं बियानाका तुवें 4 लाख 5 लाख आसा गे हांव प्रॉफीट करून दिता तूं अल्या हाका घाल कितले लोकांचे फुडें बँका फुडें बुडोवन गेला खंयचे रितीन कित्याक आशा दाखयता तो आमकां आनी कितें करता आमी थंय व्हरून घालता आमकां 2% 3% वाड मेळटा म्हणून ते येना हे येना कांयच ना मागीर रडोवन बसता आमी त्या खातीर आशा तो आमकां आशा दाखोवन आज आमकां फसोवंक तयार जावन आसा प्रेज द लॉर्ड मुखार मार्क चॅप्टर 14 वर्स 38 तुम्ही ताळणेन सांपडनशे जागे रावा तुम्ही ताळणेन सांपडनशे राखून रावा आणि मागणे करा आत्मो तयार आसा ते करे पूण कूड आस त्या खातीर काले करच्या पयलीं कितेंय करच्या पयलीं तुम्ही मागणे करा कितेंय करच्या पयलीं तुम्ही मागणे करा खंय स्पेंड करूंक आसा खंय इन्वेस्टमेंट करूंक आसा तातूंत तुमचें नांव पाड जावन नजो तुम्ही सकयल पडून नजो तुम्ही लॉस जावन नजो तुम्ही रडोन बसून नजो त्या खातीर कितें करा मागणे करा सोम्या आज म्हाका हे जागो घेवंक आसा हे घर बांदूंक आसा हे तुमी म्हजे मांडावळ ना तूं दुखा कारण जातालो म्हाका नाका वेट करा पळय देव तुमकां रायट वाट दाखयता तर मागणे करा कितें करचे पयलें मागणे करा खंय कितें इन्वेस्टमेंट मागणे करा मागणे करनासतना करूंक येतात देवसार राखून रावता आनी तो तुमकां फसोवंक ट्राय करता कित्याक म्हळ्यार देवाच्या भुरग्यांनी रडाचे कश्टाचे म्हणून ताची मांडावळ देवाची मांडावळ म्हजी भुरगीं समाधानान सवकासाय बऱ्यापणान बेसावनी आसाचे म्हणून ती देवाची मांडावळ जावन आसा 1 Corinthians chapter 16 verse 13 to 14 जागृत करा भावार्थान थीर रावा जाणट्या बरी चला आनी धैर्यादीक जाया पण आमच्या जाणट्या पळय ते पुरो लोकांक लोनान पडोन वतले कित्याक म्हळ्यार ते जागृतेन हळवाय ती म्हणटाली कोण आमकां पेज आनी चटणी मेळ्ळारी म्हणा आमी समाधान बरें एका दीस तेन्ना डायवोर्स नातले कित्याक म्हळ्यार माये मोगान जिवन आसली प्रेज द लॉर्ड आता आमी जागृत नातल्या कारणा खातीर थंय सांपोवन पडून आसा त्या देवाचें तर म्हणटा परतूर म्हणटा जागृत करा भावार्थान थीर रावा भावार्थ थीर करा तुमचो भाव कित्याक म्हळ्यार ह्या दिसांनी इतली वळी दामून सांगता म्हळ्यार हर एक दिसा पळय टेस्टिमनी भावाची एक टेस्टिमनी पळय आतां म्हळ्यार पळय हांगाचे टेस्टिमनी बरो एक आयकया आनी आमचो भावार्थ घट करया. हाय, माझे नाव नेल्सन डिसोजा.
हांव बॉम्बेंतल्यान उलयतें आसा. एक 1.5 म्हयन्यान म्हाका मातसो प्रॉब्लम्स आसले लायफान, कामान, पर्सनल लायफान बी. काले कडच्यान कांयच सजमूं नाटलें. हांव मातसो फ्रस्ट्रेटेड आसतालो. कामांतल्यान येवन घरा येवन एकदम फ्रस्ट्रेट. काले कडच्यान कांयच समजना नाटलें. मागीर मम्मीन सांगलें म्हाका, ब्रदर प्रकाशा लागीं एक फावटी उलय. हांवें सांगलें ओके पळया कितें जाता. तेज्या उपरांत ब्रदर प्रकाशा लागीं उलयलो. ताणें म्हाका गायड केलें, स्पिरिच्युअली गायड केलें. ताणें म्हाका सांगलें मागणें आयक. हांवें सांगलें ब्रदर फाटीं हांव मागणें आयकूंक आनी टू बी ऑनेस्ट. मागीर ताणें सांगलें हांव तुका एक काम करता, एक 10 मिनिट्साचो तुका 10 to 12 मिनिट्साचो विडियो धाडता सद्दां. ते एक खाली आयक. तातूंत वर्ड ऑफ गॉड आसा, तो प्रीच करता. हांवें सांगलें ओके ब्रदर आयकतालो. तेजे उपरांत म्हाका एक चूर पीस मेळ्ळें. पीस मेळूच्या उपरांत मागीर आनीक फावटी ब्रदरा लागीं सद्दां हांव टचार आसलो एक 15 days लागून. ब्रदरान म्हाका सांगलें एक काम कर, फाल्यां मागणें आसा 1 घंटो तूं तें मागणें आयक. मागणें आयकूच्या उपरांत मागीर पळय तुका मस्तो चेंजीस जावंक. तेजे उपरांत हांव तें मागणें आयकलो 1 hourचे. तातूंत मास आनी सॅक्रिमेंट आसलें. तेजे उपरांत हांव तें मागणें आयकलो. एक चूर बरें लागलें, एक चूर पीस लागलें मनान. तेजे दुसऱ्या दिसाच्यान कामार गेलो. कोन्नाचें कांय रगलें नाटलें, कोन्नाचें कांय टेंशन नाटलें म्हाका. ते दिसाच्यान आज पर्यंत म्हाका कांय प्रॉब्लम्स ना. आय एम व्हेरी हॅपी. कित्याक वर्ड ऑफ गॉडान म्हाका मातसो चेंज केला. तेज्या लागून थँक्यू ब्रदर प्रकाश, तुवें म्हाका गायड केल्लें स्पिरिच्युअली. थँक्यू सो मच. तुजे आनी तुज्या टिमाक थँक्यू म्हणून मागता. म्हज्या मोगाचें पळय आज पावर्तान थीर जाल्लो भाव आज तुमच्या मुखार उबो आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें देवाचें परतून म्हणटा भावार्थान तुमी थीर रावा. लूक चॅप्टर 21 वर्स 36. देखून घडची आसा त्या सर घडींतले तुम्ही शाबेतान सुटोवंक आनी मनशा पुता समोर उबे रावंक तुम्ही योग्य जायशें कळनासता मागणें कळनासतना मागणें करा. मनशा पुता समोर त्या सडवंदरा मुखार तुम्ही उबे रावंक, पवित्रपणी जिवंक, खालत्या काळजाची एक नवे मोनाची जावंक आनी ताच्या समोर उबे रावचे खातीर तुम्ही मागणें करा. मागणें म्हळ्यार कितें? मागणें म्हळ्यार हांवें सोम्या लागीं उलोवचें. मागणें नामान बरी कृपे न्ही, नामान बरी कृपे म्हणलें संत अमृतान जालें न्ही. नामान बरी कृप्यान बरलेलें देवदूतान म्हणलें नामान ते उलय उलय सोम्या लागीं उलय. प्रत्येक तर मोरये लागीं उलय, सोम्या लागीं उलय. सोम्या आज म्हजे दीस अशें आसा. सोम्या कितें करूं सोम्या? म्हाका कळीत ना. हांवें पातकी वय सोम्या हस्कस जाला सोम्या. आज म्हाका वाट दाखय. उलया उलया वेताना बसतना मागणें म्हणल्यार उलया सोम्या. बसा बस करा. नाही की आमी हरये कडेन रडटले. उलया सोम्याला कित्याक तो आमचो बापाय. तो आमकां जाणा जाला. तो आमकां समजून घेतलो देव जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. मार्क चॅप्टर 13 वर्स 35. देखून तुम्ही जागृत राहा. देखून तुम्ही जागृत राहा. म्हज्या भावा आनी म्हज्या भयणी प्रत्येक तर तुम्ही जागृत राहा. तुमच्या भुरग्यांक खातीर जागृत राहा. भुरग्यांक खाली लाखांनी करोडांनी आज एज्युकेशनाक ताका फिक्स डेपॉझिट बंद दवरला पावना. तांच्या आत्म्या खातीर तुम्ही जागृत राहा. टायमार तुमच्या भुरग्यांक 17 दोळो दवरा. तुमच्या भुरग्यांचेर नदर दवरा. भुरग्यांच्या सांगात तुम्ही मेळा. प्रत्येक तरान भुरग्यांक मोग दिया. कित्याक म्हळ्यार भुरग्यांक केला जाय आमी भुरग्यांक जल्मात येवन 1 वर्साच्या उपरांत एक जल्मात येवन एक 10 वर्सां पर्यंत भुरग्यां सांगात रावा. तो टायम भुरगीं तुमच्या मोगा आशोवची. आवय बापायचो मोग आशेता ती भुरगीं डाडा मम्मी शेअर करूं आशेता. त्या तो टायम तांकां दिया. तो टायम तुम्ही आनी खंय आसतात. मागीर येता आसतना तुमची भुरगीं फ्रेंड सर्कलाच्या मोबायलार आसतात 10 वर्सां उपरांत. तांकां गरज ना. इस्कॉलाची फ्रेंड्सां मेळटात, भायली फ्रेंड्सां मेळटात आनी कोण मेळटा तांच्या सांगात आसतात. प्रेज द लॉर्ड. मागीर तुमी तकली धाडोवन घेता ना. आतां जागृत रावा सगळ्या विशयांत. चड आमी चिंच्या बदलाक जागृत रावन माये मोगाचें कुटाम बांदून हाडा. कित्याक घरचो दोनी केदाळा येत सांजेर की मोद्यानार कोंबे सदार की उजवाडतना हें तुमी नेणान. प्रेज द लॉर्ड. आमी घरचो देनी केदाळा येता म्हण आमी नेणाव. त्या खातीर आमी जागृत रावन आमी मागणें करी. दोळे आमचे धांपया. एक घडी भर मागया आमी स्वामीची दैवीक सकत आमच्या जिवितांत देवनी वती. जिवितासो उंडो आमचो जावं मोगाळा बापा मागता बापा आज आमकां जागृत करपा बळ सकत लाभय बापा. सदांच तुज्या मोगान जिवंक आमकां शिकय बापा. तुज्या कृपेन बळ शिकय बापा.
वेचीक बावडाव तमकां पाटी आपूण हिंडान तुज्या मेळयले काकुती सागोरा कुरपेच्या दातारा दयेन आमकां राखले जेजू म्हज्या सोमिया जेजू मुझा राया आणि मुझा धनिया आमकां राखून सांभाळून वायटा संपणाशे पातका संपणाशे बुलोवण्याक संपणाशे वायट समय बली जायनाशे आयचे आमकां राख आनी सांभाळ म्हणून आमी तुगेले परतून आनी परतून मागता. प्रेज द लॉर्ड. आयचो दीस आशिर्वादांनी भरलो जावं दी सोम्याच्या नांवान आज आमी एक मेट मुखार काडया. आशिर्वादांनी आमकां तो जेजू बरोवन दी म्हणून मागया. आमेन.